म्हज्या कवितेचें नांव तिम्मण्ण. कवी अँड्रू एल डिकुन्ना. अप्पा माफ कर म्हाका, सांडटा सर पोखरीपणा. बचाव कर म्हाका, रडता धाकटुलो तिम्मण्ण. अस्कत ताळो वयर पावलोच ना. बापोय नितीसो शिस्तेसो, बापोय नितीसो शिस्तेसो पोखरीपणांक दितलो शिक्षा. नळा बायंचे कुशीक वचूंक नजो, नळा बायंचे कुशीक वचूंक नजो. कठीण ताकीद दिल्यारी खेळटाना तेणे दवरल्या सोकीक पाटीक सरसरीत मार पडिल्ले. राती गायांक मुलाम पुसून पटलून धरून उमेद दिल्लो दयाळ मोगाळ अप्पा अशें हांगा रडूंक सोडचो ना. तिम्मण्णान बोरवसो सांडलो ना, तिम्मण्णान बोरवसो सांडलो ना. 6 वर्साचो धाकटुलो तिम्मण्ण देवा लागीं मागूंक नेना. 6 वर्साचो धाकटुलो तिम्मण्ण देवा लागीं मागूंक नेना. पडताना अम्मा म्हूण गिंगराडलो तरी उपरांत बोरवसो बापोय सस. खेळटाना तकली फुटताना खांद्यार बसून वैजे लागीं धांवल्लो. कोंच मारूंक गायल्या जीवदाणेक सोदून मारून पुरलो गटमुट अप्पास तिम्मण्णाक तारोक. तिम्मण्णान बोरवसो सांडलो ना, तिम्मण्णान बोरवसो सांडलो ना. त्या नळांतली रात लांबताना, त्या नळांतली रात लांबताना सूर्याचे अप्रूप एक किरण, सूर्याचे अप्रूप एक किरण नळा गुंडायंतलो अंधकार शिंदून तिम्मण्णाक वेंगून रेवोट घालून रावले. तिम्मण्णाच्या त्राणाच्या निमाण्या खणाक, तिम्मण्णाच्या त्राणाच्या निमाण्या खणाक एका खिणान जिवन खाण प्राण उजवाडांत विलीन जावच्या मुनासर आपल्या अप्पाचेर आनी सूर्याचेर भुरग्यान बोरवसो सांडलो ना. प्राण उबिल्लो कळ्ळोच ना, प्राण उबिल्लो कळ्ळोच ना. आज सूर्याक एक नवे किरण लाभला, आज सूर्याक एक नवे किरण लाभला. त्या किरणाचे नाव, त्या किरणाचे नाव तिम्मण्ण, तिम्मण्ण, तिम्मण्ण. देव बरें करूं.